नांव सांग तुमचें मागीर तुका सांग नांव सांग. नांव आनी कॅन्डिडेट हय हय हय. म्हाजें नांव विशाल नायक आनी हांव नॉर्थ गोवा पार्लमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून रावला. विशाल बाब, आयज तुमी अपक्ष उमेदवार म्हणून ह्या इलेक्शनाक देंवल्ले आसा. कित्याक दिसलें की तुमी ह्या इलेक्शनाक देंवचो कसो? पळय, लोकसभा इलेक्शन म्हणल्यार कितें जाता, एक आमच्यो ऑलमोस्ट 20 विधानसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी आसता हय. आनी एक 7 लाख 8 लाख वोटर आसता. आनी एक ऑब्वियस आहा की जेन्ना इंडिपेंडंट म्हणून रावता तांकां एक 7 लाख 8 लाख वोटर्स कवर करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. पूण आतां म्हाका इंडिपेंडंट जावन हे इलेक्शनाक उबो रावपाक कारण म्हणल्यार कितें, म्हाकाच एक अल्टरनेटीव जायो. आमचें जे पॉलिटिकल सिस्टम आसा तितून आमकां गव्हर्मेंटाक आमकां अल्टरनेटीव ना, म्हणून म्हाकाच एक अल्टरनेटीव ना म्हणून म्हाका उबो रावचो पडलो. आनी जेन्ना म्हाकाच एक अल्टरनेटीव जाय तशें आमच्या गोंयकारांकूय लोकांकूय एक अल्टरनेटीव जाय. आनी जे आसा ते पॉलिटिकल पार्टी तितून ते जितल्योय पॉलिटिकल पार्टी तेंचो डिफरन्स कांय ना. सगळे पॉलिटिकल पार्टी एक ते एक पार्टीचे कॅन्डिडेट दुसरी पार्टीक वयता आनी सगळे एक. आनी आमचे जे गोंयचे इंट्रस्ट आसा, गोंयच्या लोकांचे इंट्रस्ट ते रिप्रेझेंट करपाक अशें म्हाका दिसता की एक क्वॉलिफायड आनी एक केपेबल कॅन्डिडेट आमचे म्हणून आमचे सद्याक तरी ह्या इलेक्शनाक पसून आनी कोण अशें ना. आतां तूं एक आतां आमकां अशी म्हायती मेळटा की तूं सावथ गोवाचो, तूं सावथ गोवा जावता, तूं सांकवार. सो तुवें नॉर्थ गोवा जावपाक कित्याक चिंतलें की तुमी सावथ गोवाचे वोटर, पूण तुमी नॉर्थ गोवान कित्याक? सावथ गोवा म्हणल्यार हांव कुठ्ठाळे आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ती बॉर्डरीर पडटा. आनी म्हाजे चडशे मॅक्झिमम कनेक्ट्स आसा जे लोकांचे वळखी आसा. म्हाजें एज्युकेशन नॉर्थ गोवाक जाल्लें आनी सगळे म्हाजें ऑफीस पसून नॉर्थ गोवाक आसा आनी सगळे म्हाजे प्रोफेशनल आनी कसले पर्सनल कनेक्ट्स आसा पळय ते नॉर्थ गोवा म्हणून हांव ताका लागून नॉर्थ गोवाक डिसायड केलें रावतलो म्हणून. पळय, सपोर्ट म्हणल्यार आतां कितें आसा, हांव इंडिपेंडंट रावलां. इंडिपेंडंट म्हणल्यार हे इलेक्शन जे लोकसभा आसता ते अशें म्हणटात की इंडिपेंडंट्सांक नूच म्हणून. कित्याक तितून इतले लोकांक पावपाक पयलीं म्हणल्यार फंडींग जाय आनी एक ग्रावंड सपोर्ट जाय आसता. तर ते इंडिपेंडंट्सा कडेन ग्रावंड सपोर्ट आनी फंडींग घेवन फूल नॉर्थ गोवाक 7 लाख वोटर्स कवर करपाक एक इम्पॉसिबल. आनी ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसता तेंचे ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसता, जो ग्रावंड सपोर्ट आसता तो ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसता. सो आतां म्हाका सपोर्ट म्हणल्यार म्हाजे जे कितें कनेक्ट्स आनी म्हाजे जे लिमिटेड रिसोर्सीस आसा ते यूज करून हांव जितले लोकां कडेन पावपाचें आहा ते प्रयत्न करता. आतां तुमच्या विरोधान BJP आसा, काँग्रेस आसा, RG आसा, हाजे तुमी कशे फायदे दितात? पळय, मेन आतां कितें आसा, इलेक्शन कोण जिखता हें सगळें आतां पयशाचेर, आमकां खबर आसा पयशाचेर आनी जे फॉल्स प्रॉमिसीस करता. म्हणल्यार आमी जुमला कोण 15 लाख दिता म्हणटात, पावना, लोक ताका वोट करून हाडटात. आतां सद्याक तरी जे प्रॉमिसीस चल्ल्या ते एक ड्युअल सिटीजनशीप दिता म्हणून. आतां एक पॉलिटिकल पार्टी आसा ती म्हणटा गोंयकारांक ड्युअल सिटीजनशीप दिता आनी तेजेर आतां म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोक तेजेर भुल्ल्या की ही पॉलिटिकल पार्टी आमकां ड्युअल सिटीजनशीप दितली आनी आमी. पूण हे जे प्रॉमिसीस आसा पळय ते सगळे फॉल्स प्रॉमिसीस. ड्युअल सिटीजनशीप ही खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक सद्याक गोंयचे MP सीट्स 2 आसात, पूण म्हाका दिसता जे 500 सीट्स आसा इंडियेक, 500 सीट जर ते पॉलिटिकल पार्टीन जर घेतले, इम्पॉसिबल आहा गोंयची पार्टीक घेवपाक. तरी पूण ड्युअल सिटीजनशीप गोंयांक पॉसिबल ना. पूण ह्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं नाजाल्यार RGP आसूं, त्यो फॉल्स प्रॉमिसीस दिता, तेजेर लोकां कडल्यान वोट घेता आनी लास्टाक कांयच ना. त्यो पॉलिटिकल पार्टी जिखून येयल्यार पसून लोकांक जाय ते मेळकूच ना. आतां नॉर्थ गोवान आमी पळयत जाल्यार खंयचे मुद्द्याक तुमी इलेक्शन लढयता? नॉर्थ गोवाक म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार आमचे जे टुरिजम आसा, एम्प्लॉयमेंट कितें आसा, सगळी पॉलिटिकल पार्टी ते प्रॉमीस करता गव्हर्मेंट जॉब दितलो म्हणून. गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक इम्पॉसिबल सगळ्यांक. आनी पूण लोकांक कितें दिसता, इतलेंच जर स्टेटमेंट केलो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन की आमी तुमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले म्हणून, लोक खूश जातात आनी ते पॉलिटिकल पार्टी वोट दितात. पूण इट इज इम्पॉसिबल. आनी ह्यो पॉलिटिकल पार्टी कश्यो प्रॉमीस करता की गव्हर्मेंट जॉब विथआउट इंटरव्यू पॉसिबलूच ना. आनी जेन्ना एक 10 जाण इंटरव्यूक वयता तितून 10 जाण सिलेक्ट जायकूच ना.
एकटोच कोणी जातलो ना 2 जाण जातले. पूण लोकांनी हे अंडरस्टँड जावपाक जाय की गव्हर्मेंट जॉबानूच सगल्यांक मेळपाक मुश्कील आहा. तेका लागून म्हाजो फोकस आहा की फक्त नॉर्थ गोवाकूच न्हू, थ्रू पार्लमेंट जे आमचे गव्हर्मेंट सेक्टर आहा तितून कॉन्ट्रॅक्ट जॉब्स इंट्रोड्यूस करपाचे. हितून कितें जाता, जॉब डिस्ट्रिब्युशन म्हणजे एक शॉर्ट टर्माक थोडे एम्प्लॉय जातले आनी मागीर बाकीच्याकूय गोंयकारांकूय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आनी कॉन्ट्रॅक्ट जॉब नॉट जस्ट लोअर लेवल, जे हायर लेवल जॉब्स आसता पळय तितूंकूय क्वॉलिफिकेशन बेस्ड कॉन्ट्रॅक्ट जॉब आसपाकूच जाय. आनी फक्त गोंयकारां एकूच फॅमिलीक तुका गव्हर्मेंट जॉब दिता आनी लायफ टायम तुजी लायफ सेट करून दिता, तशें जायत जाल्यार खंयच्याच गोंयकारांक आमकां फायदो जायना. नॉर्थ गोवा म्हणटल्यार जाल्यार आमकां प्रामुख्यान म्हादयचो इशू आमकां लागता. सो हाजे तुमी कशें करतात? पळय, म्हादयचो इशू न्हू आतां आमी हो खूब फुडें येयला. जेन्ना हो इशू स्टार्ट जाल्लो तेन्ना जे आमचे लिडरशीप आशिल्ली, MPs आशिल्ले नाजाल्यार आमचे गोवा असेंब्लीचे CM आशिल्लो, तेणी सारकी इनिशियल स्टेजीर तेणी कांय फायट करुना सारकी. सो हो आतां म्हादयचो इशू आहा न्हू, तो आतां बरो फुडें पावल्लो आसा. आनी आयज जेन्ना हे पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा आमी म्हादय राखतले आनी आमी म्हादय प्रोटेक्ट करतले, ते तांकां इम्पॉसिबल करपाक. सो मेन इशू म्हादयी प्रोटेक्ट करपाचो हो मेन इशू सद्या MP पसून जर इलेक्ट जायत जाल्यार तो तेंचे कडेन जावपाचो न्हू. तो रूट लेवल जो रूट कॉज आसा पळय थंय वचोन तो परतो फायट करून हाडपा जाय. सो बाकीची पॉलिटिकल पार्टी प्रॉमीस करूं आमी म्हादय राखतले म्हणून, ते तेंचे कडेन प्रॅक्टिकली जावपाचें ना. पूण ते कॅपेबलूय ना. आनी जर ते कॅपेबल नासतना जर प्रॉमीस करता आनी जिखोन येता, म्हादयी इशू कसोच सॉल्व जावपाचो ना. जर ह्यो पॉलिटिकल पार्टी परत जिखोन येत जाल्यार तो सॉल्व जावचो. सो तो सॉल्व करपाक एक क्वॉलिफायड आनी इंटलेक्च्युअल एक ग्रूप घेवन रूट कॉजार वचोन तो परतो फायट करपाक जाय. तूं एक आतां तूं सपोज जिखलो जाल्यार तूं गोंयकारांक ते म्हादय सेव करतलो? पळय, म्हादयी सेव करतलो पळय, लोकांक हेंच आयकपाक जाय की हांव म्हादयी सेव करतलो म्हणटा काय म्हणून. सेव करतलो म्हणलें जाल्यार लोक सपोर्ट करतात. पूण म्हाका लोकांक फोट मारपाचें ना. सेव करता म्हणूनच लोकांक फोटोन वोट घेवन जिखपाचें ना. सो हो सॉल्व करतलो जाल्यार रूट लेवलार वचोन म्हादयी आनी एक अशें पळय सिच्युएशन, आमी गोंयकार म्हणटा आमी, पूण आमी फक्त गोंयकार न्हू, आमची आयडेंटिटी गोंयकार न्हू, आमी इंडियन. आनी इंडियन म्हणटकीर कितें जाता, जे वॉटर शेअरिंग आसता स्टेटी मदीं. सो हे पॉलिटिकल पार्टी आहा ते कितें दाखयता, जे काँग्रेस आसा, BJP आसा किंवा RG, ते म्हणटा आमी म्हादयी आमकांच दवरतले. ते प्रॅक्टिकली वॉटर शेअरिंग आमकां ती कर्नाटका जावं आनी खंयचे महाराष्ट्रा जावं तांकां वॉटर शेअरिंग ते कायद्यान इवन सुप्रीम कोर्टाक गेल्यार पासून ते वॉटर शेअरिंग तांकां दिवचेच पडटलें. पूण आमी ते ऑब्जर्व करून सारकें कंट्रोल करून जर आमी एक गोंयकारांक जे जाय तितले आमी जर लिमिटेड आमी तितलो शेअर आमचो प्रोटेक्ट करता जाल्यार हितून आमचे गोंयकाराचो इंट्रस्ट आसा. पूण हांव लोकांक फोटो सोदिना की हांव कर्नाटकाक कांयच सुद्दां दिवची ना. कित्याक आमी जेन्ना इंडियन म्हणटा आमकां ते वॉटर शेअर करचेच पडटा. आनी ज्यो पार्टी प्रॉमीस करता आमी कशेंच दिवची ना तांकां, ते इट इज जुमला, ते फोटींग सांगतात. आतां सपोज फाल्यां तूं सपोज इलेक्शनाक जिखलो जाल्यार तुजो सपोर्ट कोणाक आसतलो? इंडिया अलायन्स काय आमचे NDA? पळय, म्हाजो एज अ सपोर्ट इंडिया अलायन्स नाजाल्यार NDA अशें हें ना. कितें मेन कितें आसा, आमचे जे इश्यूज आसा इंट्रस्ट, ते जे पॉलिटिकल पार्टी डील करतली सारकी ताका सपोर्ट. आनी ते जर हें करिना, आमकां सपोर्ट करना जाल्यार तांकां सपोर्ट दिवपाचो ना. आनी अशें न्हू कितें हांव भियोन कितें म्हाका कांय हें मेळपाना, तेंचो सपोर्ट मेळपाना म्हणून हांव कोण पॉलिटिकल पार्टी जी विनींग आसा तिका सपोर्ट करतलो अशें ना. तुमी ह्या फुडले इलेक्शन निवडून खंयच्या विशयाचेर तुमी एक्सपोज करतले, कितें फुडें हाडटले विशय? फुडलो कितें इश्यू आसतलो तुमचो घेवपाचो? म्हादयीक लागून तर तुमी कितें म्हणटा आतां आमी सॉल्व करतले किंवा बाकीचे इश्यू आसात खूब. फॉर एग्जाम्पल प्रायोरिटीज कितें तुमकां म्हत्वाचें कितें आसता? एम्प्लॉयमेंट आसा जावं आनी दुसरे कसले इश्यू आसात, तेंचेर त्या इश्यूयांचेर कितें करतले? जे आमचे पार्लमेंटान जे हँडल जाता ते आमचे इश्यू म्हणल्यार लँड प्रोटेक्शन. पूण अगेन लँड प्रोटेक्शन कितें आहा न्हू, आतां थोडे पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा आमी मायग्रंट्सांक कांयच जागो घेवपाकूच दिवची ना. तें कॉन्स्टिट्युशनली पॉसिबल ना.
फक्त आमी प्रोटेक्ट करूं शकता ते कितें एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टीज आसा ते प्रोटेक्ट करूं शकता, जे फॉरेस्ट लँड्स आसा आतां ते प्रोटेक्ट करूं शकता. पूण अशें करून करून आमी कितें म्हणटा मायग्रंट्सांक दिवप ना करतात आनी हे येता त्यो पॉलिटिकल पार्टी तेच प्रॉमीस करता पूण जागे कोण प्रोटेक्ट करूंकूच शकना. ह्यो पॉलिटिकल आमी गोंयची जागो प्रोटेक्ट करतलो म्हणटा आनी अगेन गोंयकारांक आमी प्लॉट करून दितले म्हणटा. प्लॉट करून घरां बांदून जागो प्रोटेक्ट करूंक शकना खंयचोच. सो जे नॉन एग्रीकल्चरल नॉन फॉरेस्ट जागे आहा ते प्रोटेक्ट करपाक इम्पॉसिबल. ते जर एक गोंयकारानूच जर थंय कांय घर बांदूना आनी कोणाची घरां आपली आहा ती मोडून जर फॉरेस्ट केलें जाल्यारूच ते प्रोटेक्ट जावंक शकता, नाजाल्यार इम्पॉसिबल. सो म्हाजो प्रायोरिटी कितें एग्रीकल्चरल लँड्स आसा फॉरेस्ट लँड्स आसा ते जर लोकूय जर ते डिस्ट्रॉय करता न्हू जाल्यार गव्हर्मेंट कितें करता गव्हर्मेंटूय तो आपलो एक्वायर करता आनी थंय आपले प्रोजेक्ट करता. सो इन द एंड ते डिस्ट्रॉय जाता. सो ते प्रोटेक्ट करपाचो फर्स्ट पॉयंट. सेकेंडली एम्प्लॉयमेंट आमची गोंयची एम्प्लॉयमेंट फक्त गव्हर्मेंट जॉबूच अशें जाल्लें आसा आनी खंयच फोकस ना. आतां कोण आपली बिजनेस करता इंडस्ट्री स्टार्टअप घालतात तेका गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळना. ते गोंयांक आतां पळय पणजेच आमी स्मार्ट सिटी म्हणून केल्या. स्मार्ट सिटी म्हणून आयकपाक गेल्यार अशें दिसता की हांगा बरें एक आय टी इंडस्ट्री आसा कितें आसा पूण ना. स्मार्ट सिटींक फक्त हांगा तेणी रस्ते बांदतात, नो डावट रस्ते बरे बांदतात, सिवील सिस्टम गटर बरें करतात आनी हे दोनूच गोश्टींक तेणी नांव दिलां स्मार्ट सिटी. हितून स्मार्ट अशें कांयच ना. सो हे गव्हर्मेंटान सद्याचो हें आसा की लोकांक बुलोवपाचें की आमी स्मार्ट सिटी करून कितें तरी बरें केलां. सो हें एक्चुली स्मार्ट कितें करपाचें आसा पळय तें जावपा जाय आनी जी इंडस्ट्री आसा ती डेवलप जावपा जाय, फक्त गव्हर्मेंट जॉब न्हू. ओके. आता सिम्बॉल कितें आसा? म्हाजो सिलिंडर आमचो जो कुकींग गॅस सिलिंडर आहा पळय तो हांवें सिम्बॉल दवरला आनी तोच गॅस सिलिंडर सिम्बॉल दवरपाक कारण म्हणल्यार कितें आमी आयज काल पळयता की आमकां अशें दाखोवन दिता की आजो जो सद्याचो सरकार आहा तो की आमकां सरकार हेल्प करता कितें ही स्कीम ती स्कीम कसली देवदर्शन स्कीम आनी कितें इतली स्किमी काडटा पूण ज्यो आमच्या गोंयकारांचे किंवा ऑल इंडियन्साचे बेजीक जे आमचे नेसेसिटीज आसा ते म्हणल्यार फूड शेल्टर एम्प्लॉयमेंट आनी आमचे बेजीक जे फूड उदक बिदक आमचे ते जे बेजीक रिक्वायरमेंट्स आसा त्यो आमच्यो अश्योर केल्ल्यो ना कश्यो. आनी ताका लागून गॅस सिलिंडर म्हणल्यार आमचे जे बेजीक आमकां रांदपाक गॅस सिलिंडर जायच पडटा. सो ताका लागून हांवें तो गॅस सिलिंडर हांवें सिम्बॉल चूज केल्लो. आतां इलेक्शनाक फक्त 13-14 दीस उरले. सो तुमचं कॅम्पेनिंग कसं चल्लां आनी तुमी लोकांचो तुमकां रिस्पॉन्स कसो आसा? म्हाजें कॅम्पेनिंग म्हणल्यार एज हांव इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करता. सो म्हाका एक ऑलमोस्ट 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसात. सो त्यो रीच करपाक एज अ इंडिपेंडंट आनी वीथ लिमिटेड फंड्स आनी लिमिटेड रिसोर्सीस इट्स व्हेरी डिफिकल्ट आनी इम्पॉसिबल कशें. तरी पूण म्हाजे कितले पॉसिबल जितले आसा पळय रिसोर्सीस आनी लिमिटेड फंड्स ते यूज करून हांव जाता तितले डिफरंट मोड्स ऑफ आमचे कॅम्पेनिंग यूज करून हांव जाता तितले लोकां कडेन पावपाचे प्रयत्न करता. मॅनिफेस्टो बी कितें काडला? मॅनिफेस्टो काडला हांवें आनी मॅनिफेस्टो म्हाजे इश्यूज हांव ते म्हणल्यार एक म्हणल्यार जो आमचो कॅसिनो आसा. आतां आमी पळय कॅसिनो म्हणल्यार आमी गोंयकार आमी एक आमची एक देवभुमी म्हणटात पूण हे असले आमचे गोंयांत कॅसिनो जो जुगार आसा गॅम्बलींग तेजेर आमचो गव्हर्मेंट सर्वायव जाता. आमकां गोंयकारांक कॅसिनो नाका पूण बाकीचे जे एम्प्लॉयमेंट टुरिजम आसा इतले आसा आमचे टुरिजम आमी डेवलप करून थंयच्यान इनकम करूं शकता. पूण कॅसिनो आनी मेन म्हणल्यार आल्कोहॉल सोरो आमकां एक आमकां हांगा जर आमकां पब्लीक वॉशरूम पळयता आमी गोंयांत जाल्यार आमकां एक 5 किलोमिटर 10 किलोमिटर आमकां पब्लीक वॉशरूम मेळना. पूण वयता थंय बार्रां आनी बार्रां आसून जे ट्युरिस्ट येता ट्युरिस्ट कितें येता ट्युरिस्ट हांगा गोंय कितें म्हणटा एक आल्कोहॉल डेस्टिनेशन म्हणटात. हांगा सोरोच पिवपाक येतात आनी सोरो पितात गाडी चलयतात आनी ड्रंक ड्रायवींग आनी ड्रंक एक्सिडंट कितलेच जाता. सो ड्रंक एक्सिडंट जावन हांगा डेथ जातात लोक मरतात. सो हेजेर हो जो आसा तो सद्याचो सरकारूय कांय सॉल्युशन काडपाक पावना. सो हेजेर सॉल्युशन काडपाक जाय आनी जे ट्युरिस्ट हांगा ड्रंक ड्रायवींग जाता ड्रंक एक्सिडंट जाता ते स्टॉप जावपाक जाय. आनी आमचो मेन फोकस म्हणल्यार गोंयकाराचो जावपाक जाय इंडस्ट्री आनी एम्प्लॉयमेंट जे बरें आसात
नॉट गॅम्बलिंग कॅसिनो सोरो तसलें न्हू. आता लास्टाक तुमचे लोकांक एक संदेश कितें आसता? लोकांक संदेश म्हणल्यार लोक आतां आमचे वोटर्स आसा पळय ते वोटर्स चडशे फोकस करतात खंयची पॉलिटिकल पार्टी आमकां पयशे दितली, कोण कितें स्किमी दितली आमकां. ते आमचे वोटर्स आसा गोंयकार ते हें पळयना की कोण कॅपेबल कॅन्डिडेट आसा तो जिखून येत जाल्यार कितें तरी आमचे लेजिस्लेटीव म्हणल्यार आमचे पार्लमेंटान वचून कितें कायदे चेंज करून हें करतलो तें पळयना. सो म्हाका लोकांक इतलेंच रिक्वेस्ट आसा की तो तुमकां कितले पयशे दितलो, तुमकां कसो फुडें भुरग्यांचे फीज भरपाक, स्कुलाचे फीज भरपाक हेल्प करतलो नाजाल्यार आनी कितें करता तें पळोवपाचें सोडून कोण कॅपेबल आसा तो तुमकां एम्प्लॉयमेंट तयार करून दितलो आनी डेवलपमेंट होलसम डेवलपमेंट, फक्त रस्ते न्हू, रस्ते आनी गटारां बांदून स्मार्ट सिटी करपाचें न्हू, होलसम डेवलपमेंट करून दितलो ते कॅन्डिडेटाक तुमी आयडेंटिफाय करा, तेजेर स्टडी करा आनी ताका जिखून हाडात. थँक्यू आनी ऑल द बेस्ट.